प्रीतीच्या बाबणी न तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिव म्हणटा. आयज बुधवार आयचे शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 25 वोर 17-30 पर्यंत जॉन चॅप्टर 5:17-30. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजून तांकां म्हणलें, म्हजो बाप अजून पर्यंत वावर करीत आसा तसो हांव वावर करीत आसा. ह्या पासत जुदेव अदिकूच ताका जिवेशी मारूंक सोदताले, कारण तो न्हयच साबात मोडटालो, पूण देवाक आपलो बाप म्हणून आपणाकूच देवा सारको कोत्तालो. पुताचो अधिकार. जेजून तांकां म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, आपणाचेच वस्तुंगी पुताच्यान कांयच करूंक जायना. पूण बाप कोत्ता म्हूण जे तो पळयता तेंच तो करूंक शकता, आनी जे बाप कोत्ता तेंच पुतूय कोत्ता, कारण बाप पुताचो मोग कोत्ता, आनी आपूण करता तितलेंय पुताक दाखयता. आनी तुमी अजाप जावचे खातीर हांचे ओन व्हड कर्तृत्वां तो ताका दाखयतो. जसो बाप मेल्ल्यांक उठयता आनी तांकां जिवीत दिता, तसोच पूत आपणाक जाय तांकां जिवीत दिता. जसो बापाक मान दिता तसोच पुताक सगळ्यांनी मान दिवचो म्हूण बाप कोणाचीच मनसुबी करिना. पूण ताणें मनसुबी करचो सगळो अधिकार पुताच्या हातांत दिला. जी कोण पुताक मानिना ती ताका धाडला त्या बापाक. हांव तुमकां सोद तें सांगता, जी कोण म्हजें उतर आयकतात आनी म्हाका धाडला ताचेर भावार दवरतात तांचे सोवें सास्वी जिवीत आसा. असल्यांक आनी खास्तीचें फळमळ ना, पूण ती मरणांतली जिवितांत उतरली. खरेंच हांव तुमकां सोद तें सांगता, मेल्ली मनशां देवाच्या पुताचो ताळो आयकू दे, आनी जी कोण तो आयकतात तांकां जिवीत मेळटलें. असलो वेळ येवचो जालो होच तो वेळ, कारण जशें बापाक जिवीत आपणाचे सवे आसा तशेंच पुताकूय जिवीत ताचेच सवे आसा म्हूण बापान ताका देणे आनी मनसुबी करची ताका पदवी दिल्या. कित्याक तो मनशाचो पूत. हाचे विशीं अजाप जावं नाका. समाधीनी आसा ती सगळीं ताचो ताळो आयकून तांतली भायर सुट्टेली. जाणी बरें केलां ती जिवीत बघूंक आनी जाणी वायट केलां ती आस्त सोसून सुट्टेली. असलो वेळ येवचो जालो. जेजूक गोबाय दिवपी. म्हजेच पदवेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना. जसो हांव आयकतां तसो हांव निर्णय दिता आनी म्हजो निर्णय दिता. हांव म्हजी खुशी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक सोदता. हांवूच म्हजे विशीं गोवाय दिन जाल्यार म्हजे गोवायचे मोल ना. म्हजे विशीं गोवाय दितलो दुसरो कोण आसा, आनी जी गोवाय तो म्हजे विशीं दिता तिका पूर्ण मोल आसा म्हूण हांव जाण. प्रितीच्या बाबणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत आमी पळयता की जेजू साबाताच्या दिसा जेन्ना ताणें ह्या 38 वर्सांच्या मनशाक हो दादल्याक बरो कोत्ता, फारिजियो आनी धर्मशास्त्री तो लोक जो आसलो जेजूचे आड येता. आनी ताच्या फुडें जेन्ना ते जेजूक मेळटात आनी विचारतात, तुवें साबाताच्या दिसा कशे भाशेन हें काम केलें, तर भाव भयणीनो आमी पळयता की ज्या दिसा ताणें साबाताच्या दिसा एक तर ताणें तांचो कायदो मोडलो, पूण जेजू आतां तांकां सांगता की तो जें काम कोत्ता तो सुर्गीच्या बापाक पळोवन तें काम कोत्ता.
आनी आता हे दोमशास्त्री आनी हे जे वडील आसले इज्रायली पोर्चेचे ते आतां इतले रागाबोरीत जाता कित्याक जेजून आतां तांच्या तांच्या इस्मान जेजून हो कायदो मोडला आनी दुसरे भाव भयणीनो तो आतां देवाक आपलो बाप म्हणटा म्हणजे तो आतां आपूण देव म्हणटा. पूण भाव भयणीनो जेजून साबाता दिसाक कसलोच कायदो मोडूंक नासलो आनी जे ताणें सांगलेलें की तो सोगींच्या बापाक पळोवन हे सगळें कोत्ता तेय फोट नासली. पूण हे दोम शास्त्री आनी हे वडील जे इज्रायली पोर्जेचे आसले ते नको आसले, तांकां कसलोच देवा बरोबर संबंद नासलो, ते फकत कायदे सांबाळटाले. आनी देखून भाव भयणीनो ते आतां जे सजमले जेजू वरवीं ही फकत तो जुजेचो आनी मोरयेचो पूत म्हणून, पूण खरेपणी तो मेसा देवाचो पूत म्हणून ही सजमणी तांकां मेळोन आसली. आनी देखून जे ते सजमताले ते आतां जेजूचेर आड येतात आनी शेगीन जेजू कोर जेजूक जिवेशी मारतात. तर आयज भाव भयणीनो जेन्ना आयज ह्या शुवर्तमानाचेर आमी नियाल कोत्ता आमी आमकांच एक प्रश्न विचारूंक जाय. ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो सोमी देव मानला आनी देवान आपलो पवित्र आत्मा आमकां दिला, आमी आतां देवाची खोशी कोत्ता काय वा आमी आमचीच खोशी कोत्ता? जे आमकां पवित्र आत्मा सांगता जे जी येवजण देवाची आसा आमचे पासत ती येवजण आमी कोत्ता काय वो आमी आमचीच खोशी कोत्ता? भाव भयणीनो जे भाशेन जेजू ह्या संवसारान येवन आपल्या बापाची खोशी केली तेच भाशेन भाव भयणीनो आमी जेन्ना ह्या संवसारान आसा आमी आमच्या सुरलीच्या बापाची खोशी करूंक जाय. आनी कशे भाशेन आमी बापाची खोशी कोत्ता? जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता ते देवाच्या उतराचेर आमी नियाल कोत्ता, तें उतर आमच्या काळजान रिगून धरून आतां तें उतर आमी पाळटा. आतां भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी देवाची येवजण देवाची खोशी कोत्ता. पूण आमी आमचीच खोशी करीत जाल्यार देवाच्या उतराची सजमणी ना जाल्यार आमी केन्नाच हो समोन जो देवाक जाय आमचे बरोबर तो आमी घडूंक पावचे ना. आनी आमी आमचीच खोशी करून आमी ह्या संवसाराच्या रिती प्रमाणे चलून आमी आमच्या आत्म्याचे निसंटन करूंक पावतले. तर आयज भाव भयणीनो खेरीत भाशेन आमी नियाळ करुया. जे भाशेन जेजून आपल्या बाबाची खोशी केली ताणें ह्या संवसारान येवन आमकां दाखयलें कशे भाशेन देवाची खोशी करूंक जाय. आयज आमी जेन्ना ह्या उतराचेर रिगूण आसात आमी देवाची खोशी करुया, देवाचें उतर भाडुया, देवाचें उतर दिसपट्या जिवितान करुया. आनी जितली आमी देवाचें उतर कोत्ता जितलें आमी देवाचें उतर पाळटा आमी आतां देवाची खोशी कोत्ता. आनी हेंच करपाक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरंडरा जेजूची कृपा आमच्या सोगींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेता.